सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आज देवाक आमी आर्गां दिता, देवाक घेवन बसता. हें देणी आमकां देवान फावो केला. आज 6 म्हयने भरतात इगोर्ज आमी बंद केलेली, मिसां आमी बंद केलेली, जंयसर बाबार्थी मिसांत वांटो घेतात. आज ह्या खुशालकायेच्या दिसा तुमी ह्या मिसांत वांटो घेतात वॉलंटियर्स कशी, आनी हे मिसां सुरू करतात. ह्या खातीर देवाक धन्यवाद. आनी दुसरी वस्त देवाक आर्गां दिवपाची. आज आमी देव आपोवण्याचो आयतार पडटा. आनीक एक व्हडलें देणें आमकां बाबार्थाचें. हे दोनी वस्तू मनान धरून ह्या मिसांत आमी वांटो घेवया. जायते फावटी आमी चुकल्या आमच्या जिवितांत, ल्हान व्हड चुकी आमी आदारल्या. जायते फावटी बाबार्थाचें जिवीत जिवंक आमी चुकल्या. असल्या ह्या चुकीची दूख धरुया, देवा लागीं बक्षणे मागुया. बरोबर म्हणुया, हांव पक्की सुरपत्रिका देवा आनी तुका वापरतो म्हजो तुका सांगता. मोलान चिंतून कोणाक जायना वायट आदारान पळयसून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागिमोग सदांच सांगपाक मागीर सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनी म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर. महिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इस्राक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर पदवीदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वागाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुताक, सोमिया देवा, देवाचे शेळयेर तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूट कर. तूं बापाच्या हुसुराक बसलाय, आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. आमकां जाय त्या वेळार आमी जेजू लागीं मागया. आमच्या कुटुंबान भुरगीं आनी जाणटीं आसतलीं, तांकां मिसांत वांटो घेवंक मेळो ना, तांचे पासत मागया. आमच्या भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर मागुया. जायतीं देव आपोवणी आमच्या कुटुंबान उत्पन्न जावं, जायतीं यादनीक माद्री भयणी आमकां फावो जावं मागुया. देव आमच्या बापा, पवित्र समृद्धीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायलाय. तुज्या आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोबेस्कोर मेळटा तेन्ना ताका सोदून काड. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार.
फटया मनशान आपली वाट सांडली आनी वायट मनशान आपली चिंतनां सोडची. ताणें सर्वेस्पराशी परतून येवचें आनी तो ताची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशी येवचें कित्याक तो ताका भरपूर भक्षणे दितलो. कित्याक म्हजी चिंतनां तुमची चिंतनां न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पर. जितले मोडो पृथ्वेर परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमचे वाटा परस आनी म्हजी चिंतनां तुमच्या चिंतना परस उंच. देवाचें उतोरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्ता सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. उतर म्हणुया. आपणाक उलो मारतल्या समेस्ता सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. दिसान दीस तुका दिन वाजता आनी तामान आसतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. सर्वेस्पर कितलो थोर आनी बुद्दीमोन ताचे तोरायेचो ताव घेवंक म्हजो जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्ता सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. सर्वेस्पर कितलो कणवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट करून चडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाल. समेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो. सगळ्या आपल्या रोसनाक कितलो माये मोगाचो जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खरें मनान उलो मारता तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. भाग्यवंत पावलू फिलिप्कारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणो, हांव करून अजिबो आसूं सदांच आनी अदीक करून आतां सगळ्या गोडार क्रिस्ताक म्हजे कुडींत महिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो. अशें आसतना जेवून म्हज्यान अदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें विचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनी वाटांनी हांव मरण वेता. एके वाटेन बेगीन हें जिवीत सोंपोवन क्रिस्ताशी आसूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम अदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव आजून जिवो उडूंक तुमचे पासत अदीक गरजेचें. कित्याक जावं जेजूच्या शिकवतना प्रमाणें जियेता. देवाचें उतोरें. देवाच्या उद्दाराक उबी रावूया. तुज्या पुताची उतरां आयकून आमची काळजां उगड सर्वेस्परा. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक इगोपार सांगली. सुर्गीचें राज अशें. एक पाटकार फांत्यार उठून आपल्या दाताच्या मळ्यान काम करून मानाय आपोवंक भायर सरलो.
दिसवड्याक 1 दिनार फारीक करून वावरड्या लागीं कपलाक करून ताणें तांकां आपल्या मळ्यान धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून तिट्यार बेकार आसलोल्या हेरांक ताणें देखलें आनी म्हळें, तुमी म्हज्या मळ्यान वचात आनी हांव तुमकां फावोटी दितां. आनी ते गेले. परतून 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता तो आनीक एक पावट भायर सरलो आनी दुसरे बेश्टे उबे आसलोले तांकां मेळ्ळे आनी ताणें तांकां म्हळें, तुमी आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? ताणें जापाप दिलो, आमकां कोणेच वावरांत लावंक ना देखून. ताणें तांकां सांगलें, तुमी सगळे म्हज्या वड्यान वचात. सांजे भाटकारान आपल्या मुद्दमाक म्हळें, वावरड्याक आपय आनी निमाण्या तावर सुरू करून पयल्याक पर्यंत दिसवाडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागलोले ते आयले आनी जण एकल्याक 3 रुपये मेळ्ळे. पयले आयलोले ते लागीं सरून आपणाक अदीक मेळटले म्हूण समजले, पूण तांकांय जण एकल्याक एकूच दिनार मेळ्ळो. ताणें तो घेतलो खरो, पूण ते भाटकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्यांनी एकूच तासभर काम केलां तरी आख्ख्या दिसाचो भार आनी उणें घेतलोले आमकां आनी तांकां तुवें एकेच तरेन लेखलाय. पण तांतल्या एकल्याक जापाप दिवन ताणें म्हळें, इश्टा, हांवें तुका उणीव करूंक ना, तर 1 दिनार घेवूं तुवें म्हजे कडेन कबलात केली नाय. तुजें तें घे आनी वच. ताका दिलां तशेंच ह्या निमाण्याकूय दिवंक म्हाका खोशी. तर म्हाका जाय तें करूं म्हज्या नजर वाव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो. तेच परी निमाणी ती पयली जातली आनी पयली ती निमाणी जातली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोगाच्या भयणी बाबांनो, सुरवातेक तुमकां हांवें सांगलां ते भशेन आज आमी देव आपोवण्याचो आयतार पळटा आनी खेरीत भशेन आज आमी यात्रिका खातीर मागता, माद्री भयणां खातीर मागता आनी जायतीं आमच्या कुटुंबाक, आमच्या गोंयांत देव आपोवणी उत्पन्न जावं आयचो आयतार, आयच्या दिसा आनी सुमानभर आमी मागतले. मोगाच्या भयणी बाबांनो, देव सगळ्यांक आपयता. देवाक जाय सगळीं ताचे सुरशी आयलोली, ताचे मिसांव जेलोली. दर एका क्रिस्ती मनशाक देव आपोवणें करता. आमकां सगळ्यांक देवान आपयल्या. पवित्र पुस्तकाची पानां उक्ती केली जाल्यार देवान जायते मनशांक आपयले. अब्राहमाक आपयलो, मोजेसाक आपयलो, इलिशाक आपयलो, जेरेमायासाक आपयलो, सागिमायक आपयली. कित्याक आपयली? मिसांव, खेरीत मिसांव तांकां दिवन, खेरीत वावर तांच्या हातांत देवान घातलो आनी वावर करून तांकां देवान मिसांव दिलें. देव आपयता मनशाक मिसांव दिवन. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमी वेगवेगळी आपोवणीची येता. आवय कशी, बापूय कशी, टिचर्स, डॉक्टर्स, इंजिनियर्स, वेगवेगळी आमची आपोवणी. आनी ही आपोवणी घेवन आमी एकूच वावर करूंक जाय, देवाचो वावर. मिशनरां आमी आमच्या जिवितांतल्यान जावंक जाय. आयची देवाचें उतर आमी बरे तरेन आयकलां जाल्यार आमकां कळटलें देव खरेंच मनशाक आपोवणें दिता. पयलें वाचप आमी आयकलां, त्या पयल्या वाचपान आपोवण्याचो हेतू, वॉट इज द पर्पज ऑफ वोकेशन आमकां मेळटा. इजायास प्रभादेव वरवीं देव म्हणटा, म्हजे वाटो आनी म्हजी चिंतनां तुमचे वचड पयस आसा. म्हजे वाटो आनी म्हजी चिंतनां कुशीन आनी तुमची वेगळी. देखून इजायास प्रभादेव म्हणटलो, देवाचे वाटो आमी सोदूंक जायो, देवाक आमी उलो मारूंक जाय, देवाक आमी सोदूंक जाय. तेन्नाच की देवाच्यो वाटो आनी देवाची चिंतनां आमी वळखूंक पावतले. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमच्या आपोवणेंतून आमी जियेतले. म्हज्या आपोवण्याक देवाची वाट मागली,
म्हजे आपोवणेचे येत आसतना देवाचें चिंतना कितें हें तर आमी वळखलें जाल्यार आमचें आपोवणें जिवोक आमकां जायतें सोंपेपणां मेळटलीं. कित्याक देवाच्या चिंतना प्रमाणे आनी देवाचे वाटो प्रमाणे आमी आमचें आपोवणें मारून हाडटले. दुसरें वाचप आमी आयकलें जाल्यार भाग्यवान पावलो म्हणटा फिलिपकाराक बरोवन आमचें आपोवणें म्हणगे जेजू. तो म्हणटा जिवीत जिवप म्हणगे जेजू पासून आनी हांव मेलो जाल्यार हें व्हडलें म्हाका भाग कित्याक आय डाय फॉर क्रायस्ट. तो म्हणटा हें जिवीत मेळना हें जिवीत जियेता जाल्यार जेजू पासून देखून ताचें आपोवणें जालें भाग्यवान पावलोचें आपोवणें जिवीत जिवप म्हणजे जेजू खातीर जिवप आनी जिवीत जेजू. आमचें आपोवणें जियेत आसतना देवाची वाट जाणाव देवाची चिंतना जाणाव जाल्यार आमचें आपोवणें जातलें आमचें जिवीत जातलें जेजू भाशेचें. वॉट एवर आय डू फॉर क्रायस्ट. देखून म्हजें आपोवणें देवाच्या मना प्रमाणे आनी वाटो प्रमाणे जालें जाल्यार म्हजें आपोवणेचें जिवीत जातलें जेजू भाशेचें. आनी तिसऱ्या वाचपान शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा एक पाटकार आपयता वावराक लायता आनी तांकां फावो तें देणें दिता. मोगाच्या भयणी बाबांनो आमच्या दर एका आपोवण्याचो धोनी जावन आसा जेजू. जे भाशेन जेजून शिसांक आपयले तांकां आकारले आनी गोबाय जावन पाठयले. मोगाच्या भयणी बाबांनो जें आपोवणें तूं तुज्या जिवितांत जियेताय ज्या बेसाचेर तूं आसाय थंयसर देव तुका आपयता तुका शिकयता आपल्या उतरांतल्यान आनी गोबाय जावन पाठयता. गोबाय कुटुंबान शेजाऱ्याक तुजे वावराचे सुवातेर जूय आसाय जूय वेताय थंय आमी गोबाय जाता. मोगाच्या भयणी बाबांनो आमी तुमकां विचून काडल्यात वॉलंटियर्स कशें हें एक व्हडलें आपोवणें. तुमी मिशनरां हें आपोवणें जियेत आसतना हें आपोवणें तुमकां विचून काडलां तुमी जियो कितें करूं सेवा दिवं सेवा करूं. जे भाशेन तुमी हांगासर उबी रावतल्यात उपरांत लोकांक बसून दाखयतल्यात मुखार उबी रावन तांकां इन्स्ट्रक्शन दितल्यात हें जावन आसा आपोवणें. देवान तुमकां विचल्यान खरीत कामां हो वाव यात्रिका बरोबर वावडट्यांक आदार दिवपाचो वाव फुडें व्हर. तर मोगाच्या भयणी बाबांनो ह्या वावराक आमी खान मारता आसतना आमच्या आपोवणें जियेत आसतना देव आमच्या सांगाता आसूं. देवाची येवजण देवाचे वाटो आमी आमच्या जिवितांत पळोवन आमकां एक दिसान कृपा आनी बळ मागून उबी रावया. आमच्या बाबाटाची उच्चारणी आमी करुया बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवा सोर पुट्टेदार बाबा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुन्या तो पवित्र आत्म्या भुरगी गोरबी सुंबवलो आंखवार भुरगेताय सोडमलो पोंस फुला ताका काल आनी कोश्ट सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पेलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो स्वर्गार चडलो सोन पदवीदार देवा बापाच्या उस्प्याक बसला तुयता आनी जिव्यारी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो सत मानता पवित्र आज्ञा कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकठार पातकाचे भोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवी आमी. ह्या वेळार आमचे गुरू स्वामी देवा मुखार दवरतले आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या खातीर मागया. आपलें आपोवणें जीव आपोवण्याची किराय तांकां दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्या खातीर मागुया. परजा कश्टावता परजा गरजेंत आसा असल्या वेळार आपलें आपोवणें वळखून घेवन सेवेचे नमणे ते जावन बरेपणाची पावलां मारून तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. आमच्या कुटुंबान हॉस्पिटलांनी कश्टावतात कोरोनाची पिडेक सांपडलेलीं बाबा भयणां आसात तांकां बरी भलायकी दी. तांची सेवा करतल्या दोतोरा खातीर नर्सी खातीर आमी मागता. सगळ्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल आनी सगळ्यांक सुरक्षीत सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. देव आपोवण्या खातीर आमी मागुया.
आपुणूय स्वर्गांतल्यान पडना, आमच्या कुटुंबान जाता, आमच्या भुरग्यांक हे आपोवण्याची बी काळजान घालून आवय बापायनी निरंतरी वावरून आनी जायती आपोवणी आमच्या कुटुंबान उपजून देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमची फिरगुजानी वावुरतले आमच्या याज्ञिका खातीर मागुया. वावर करून दुसऱ्या फिरगुजानी गेल्ल्या आमच्या याज्ञिका खातीर मागुया. जाणट्याच्या घरांनी आसलेल्या याज्ञिका खातीर मागुया. पर्जेक सेवा दिता आसतना जायती आमची याज्ञिक पिडेत आसात. कोरोनाची पिडा जाल्यार किरीत भशेन सिमनारीत आमच्या याज्ञिकांक पिडा जाल्यार, सिमनारीस भावांक जाल्यार तांचे खातीर मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. हे पावल आनीक एक गौरीक पावल आमी मारला मिसा सुरू करपाचें. हे आमच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. सगळी सुरक्षा ह्या वावरांतल्यान आमकां फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. तुका जाय त्या वेळार जेजू लागीं माग. स्वर्गीच्या दयाळ बापा, खालत्या काळजान तुजे मुखार ही आमची मागणी दवरल्या. तुजी खुशी जाल्यार आनी ही देणी आमकां फावो जाल्यार दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. बसूं. Dr. Julia, C80, page number 56, C80. मोशा बाबा भयणांनो, मोशान तुमचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापा मानता तसले जावं म्हूण मागार. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमची आनी आख्खी पवित्र सुमीच्या देवा सर्विस्फोर मानून घेवं. सर्विस्फोरा आमच्या बापा तुजे बर्जेची देणी प्रसन्न जावन मारून घे. ती बदलून जेजूच्या पुढे रक्ताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडून दितलोय म्हूण आमी बाबार्थान सत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फोड आमकां मेळोसो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्विस्फोर तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्विस्फोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा सर्वकाळीन सर्वदाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्माक दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्ट मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेबोध स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सोदीची. देखून आतां सगळ्या देवता भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती म्हणटा. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोसमरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उलो घेतलो. तुका आदींच वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसान गेलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त पियात आनी खायात. ही म्हशी कूड तुमचे पासून समोर उरची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिलो वाचलो, ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त पिया आनी हातली पिया. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचे हे रगत. पातकाची बोगसण वेळच्या तुमचे पासून आनी समेस्त मनशा पासून ते बारोवतले. हे म्हज्या उगडासा कोना. बाबार्थाचो गूण परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उलो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो कितें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कुडानी रगत शेवतले आमा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर दिसतालोले तुजे पवित्र सुनेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान घडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर. 6 म्हयने आदीं जायतीं जाणां आमच्या गांवांत सोपून गेल्यान तांचो उगडास आमी करता. तांकां तुजी इश्टगतीक मेल्ल्या समेस्तान तुजे परजोळीक मुखामोळ पळोवंक पावलो. आमा समेस्ताची ह्या मिसान वांटो घेतल्यांची, आमच्या भुरग्यांची, तरणाट्यांची, पिडीत आसलेल्यांची, भुरग्याचे जेणे मागतल्यांची, परदेसान वावुरतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये संगाती, तिच्या पती भाग्यवान जुझे, भाग्यवान धर्मदूता आनी स्वरूप काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोवं. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदपोत बेदार बापा, सोर्गोंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सुरमुंडराची आज्ञा मनात धरून ताणें दिल्ली आपोवणी आमी जिवंक ताच्याच आदाराची गरज. जेजूचो आदार मागून ताणें शिकयलें मागणें बरोबर म्हणूया. आमचे बापा सुखीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान आसा. आमचो दिसपटो पिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची मागता बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितार समजकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरमुंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी भरवशान प्रयत्न. तर आमकां ताचे उदार खातीर सोर पातांतली सुगय आनी सोर वागांतांतली वटाय तेन्ना सोडली बुद्धी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुदांक पळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशें परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शिलये संसाराचे पाप काढले आमची कपट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढले आमची कपट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढले आमका शांती दे. ओ जेजू जो आमकां सगळ्यांक आपयता खेरीत विसाव ताणें आमकां जोड एकल्याक दिला ह्या जेजूक शेवतात आनी ह्या जेजूक शेवक आशेता ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें कशें भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बसूं तुमकां पुण्या मीस जाल्या उपरांत आमी दितल्या ओगीपणी बसूनच रावचें. 6 म्हयन्यांनी आमी इगोजेन आयल्या जेजू कारखान घेवया आनी फादर कमुन्या घेता म्हणून सोड दोळे धापून तयारी करूया. व्हडल्यांतली व्हडली मिलाद जेजू ह्या वेळार आमच्या कारजान ही मिलाद ओळखून घेवया आनी जेजूक आमच्या कारजान घेवन ताका येवकार दिवं. तो आमचो गुरू जेजू आमचो देव म्हणून ओळखून घेवन आमचेंच मन वचून प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी व्हड दिताय. आमचे असोगतायेक पळोवन आमचे असोगतायेर परतून परतून आमी पडटाव तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दोयीन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सोडवणीचो फळ आमचे जिविताचे चालीन आमी भोगी सकोर आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी उबीच रावन आमी कोवीड पिडा सोंसतल्या खातीर आमचे मागणी करूया. सोकासायेन म्हजे फाटल्यान म्हणचें. दयाळ देवा सगळे रचने तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पिकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती घोटाय दी. सदपूस करतल्या वयसान हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वॅक्सीन सोदून काडून तांच्या मनान घाल. तांच्या वावराक फळ दी. फळचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सोव्या वरवीं. आमेन. बसूं. चार म्हयने दर आयताराक मिसाची बॅट टॅलिकास्ट केल्यान करूंक आदार दितेल्यान गितां गायतेल्यान आनी सावंड सिस्टम सगळी माडावळ केलेल्यान देव बरें करूं. किरीत आमची शाबासकी आमच्या फादराक फादर अगुस्तिना आनी आमचे मदीं आतां फादर लॉरेन्सा तुमी जाणात सगळे आमी आतां गात घालून हो सगळो वाव करता. आमचे दिनवास आमच्या सांकिस्तावान मोस्तावान आनी जुजे त्याच बरोबर फाब्रिकाचे समिती आनी किरीत दिनवास तुमकां सगळ्यांक जाणी हे टॅलिकास्ट करून आमकां जायती उर्बा दिली, मागणे केले, शाबासकी दिली. देव बरें करूं तुमकां. 9 रोज आमी आयज उक्ती केली.
खूब खुशालकाय आमकां, तुमकांय खुशालकाय. जायते सरकारी कायदे आसात ते आमी सांबाळून आनी मानून घेवंक जाय. मास्क घालप, सॅनिटायज करप, सोशल डिस्टन्सींग, 60 वर्सां वयर येवंक जायना, 10 वर्सां सकलाक येवंक जायना. आनी हाका लागून मिसाक वांटो घेतना अर्दें वर आदीं येवंक एकदम गरज. पूण तुमी आमची वॉलंटियर्स देखून ज्या मिसाक तुमी वॉलंटियर्स आहात तांणी एक 7 मिनटां आदीं येवचें आनी जाता ती भाशेन तुमची सेवा दिवची. आमची रोज नव्या नोकरी करून जायती जबाबदारी कोऑर्डिनेटींग कमिटीन घेतली आनी ताका आमची शाबास. तशेंच PPC वांगड्यांनी जायते त्रास काडल्यात, तांकांय आमचे दिनवास आनी जाता तितलो सहकार तांकां तुमी दिवचो म्हणून आमी मागता. आमची शाबासकी तुमकां, कित्याक तुमी जावन आसात आमचे फ्रंट लायनर्स. आनी हाच खातीर आयज आमी केरीत तुमकां आशिर्वाद दितले आनी तुमकां पाठयतले. पयशे आनी 3 वॉलंटियर्स आमचे लागीं आहात. आमी मांडावळ तुमकां धाडल्या. कसली अडचण आहा जाल्यार फाल्यां सकाळच्या वेळार येवन तुमी आमकां मेळचे आनी ते सुदावे करूंक जातात जाल्यार आमी जाता तितले मोन घालतले. त्याच बरोबर कांय जाणांनी बॅकअप ग्रुपाक आपणाक घाल म्हूण सांगला. बॅकअप म्हणल्यार मरण पडलें आमी तुमकां फोन करतले. सोजमिया काजार आहा, तुमकां आमी फोन करतले, मातशें आमकां आदार दिवन फुडें सर. म्हणटच ह्या जम्याक तुमी भितर सरूंक सोदता जाल्यार तुमी जाता तितले बेगीन तुमचें नांवां दिवचें आनी आमी तुमकां चड उपकारी आसतले. मिसा हे परी सुमाराच्या दिसांनी 6:30, 7:30 आनी सांजे 6. आयतारा सकाळीं 6:30, 8 आनी सांजे 6 वाजता. आयताराक मातसो वेळ कित्याक दुसरे सेवादोनीक भाग आहात तातूंत वांटो घेवचे. ही मिसा समुदायाच्या परमणे मांडून हाडल्या. त्या दिसाक सांगलेल्या त्याच समुदायाच्या वांगड्यांनी येवचें. 15 दिसां मध्ये हो आख्खो रावंड सोंपतलो आनी 9व्यान आमी दुसरो रावंड सुरू करतले. जांकां मिसाचे भेटेक वांटो घेवंक जायना गिरायक लागून तांकां कोण भाशेन उमन्याव दिवंक जातले ते आमी भासाभास करीत आहोत. आनी गवंडी फिरको सभेच्या वांगड्या लागीं आमी मागलां जाता तितले बेगीन तांचीं नांवां आमकां पाठोवंक आनी दर म्हयन्याक एक फावटी आमी तांकां उमन्याव दिवंक वावुरतले. फुडल्या आयतारार सांजे 4 वाजता फॉक मार्केट ऑक्शन आसतलें. नोटीस प्रिंटार घातलेली आसा, ताचेर मातशें नदर मारची. वॉलंटियर्स ग्रूप केला. थंयसर गूड मॉर्निंग आनी कितले बरी स्टोरी आहा इन्स्पिरेशनल घाली नाकात, कित्याक आमकां थंयसर डिस्ट्रॅक्शन नाका. जर एकदम बरी स्टोरी आहा कितें सांगचें आहा फादर आगुस्तिनाच्या म्हज्या मोबायलाचेर घालात आनी ती आमी कशी पाठयतले हांव तें पळयतले. जाता ते भाशेन आमी 2 दिसाक जी कोण वॉलंटियर्स आहात तांकां आमी ग्रास करता. मॅसेज घालतली तुमकां फादर आगुस्तीन गरज पडल्यार हांव रॉनी आनी डॉक्सी. पूण केरीत भाशेन तुमकां मॅसेज घालतली रॉय, रिया आनी सिल्विया. मातशें ट्रॅक्स करात तुमचें नांव केन्ना येता. कित्याक योला आमी तुमी फौज म्हणटा तुमी एकदम गरजेची आमकां. मातशें चुकलें जाल्यार सगळें पिड्यार जाता. आयज 2 दिसां बरी भाशेन जाली, तुमी वेळार पावली, कसल्योच अडचण जावं एक भाशेन तुमच्या समुदायाच्या फुडाऱ्यांक आमी उलो मारता ताणी वेळारीच दिवं. फाल्यां जोझफा रॉड्रिगीस पयल्या वर्साचे मीस. 22 तारखेर बेनी फेर्नांडीस ही सगळीं 7:30 वाजता.
मोन्नाचे दीस 23 तारखेर स्टॅनली रावुचो वर्साचे दीस 24 तारखेर पेद्रू सेबास्टियन मिरांदा पयल्या वर्साचे दीस 25 तारखेर रॉक फेर्नांडीस म्हयन्याचे दीस आनी 26 तारखेर पेद्रू आंतोनियो फेर्नांडीस म्हयन्याचे दीस कितें भाशेन तांचे खातीर आमी मागीर God is good all the time God is good. Jesus power super power, Satan's power zero power. सगळ्यांक तुमकां एक बरो खुशालकायेचो दीस आनी आपल्या सुमान आमी तुमकां हांव दिता. बरें फादराक सांगला ते भशेन मातशें बेगीन येवचें पडटलें. समजा आमचे मीस 6:45 6:30 जाल्यार तुमी 10 मिनटां पयलीं येवंक जाय, कित्याक लोक भायर उबो रावंक जायना. लोक 6:30 जाल्यार पर्यंत लागतलो हाफ एन आवर म्हणटात. लोक पयलो येतलो देखून तुमी स्वां पयलीं येवचें पडटलें, कित्याक दाखोवंक जाय तुका तुमचे हात सॅनिटायज करूंक जाय, तुमी जायत्यो वस्तू करूंक जाय. फर्स्ट रावंड जायसर इल्लीशी समजोडी मेळसर इल्ले कश्ट काडया, मागीर सोंपेपण मेळटलें आमकां. देखून एक 10 मिनटां पयलीं स्वां पयलीं आयलीं जाल्यार कितें करूंक जाय, कितें सांगूंक जाय तें आमकां सांगूंक बरें पडटलें. आमी रेडी आसतलो हिंगा 5:30 जाल्या उपरांत तुमी मातशें येयल्यार बेगीन अदीक बरें जातलें. वॉलंटियर्स ग्रूप तुमी थंयसर कोणें मॅसेज घालूंक जायना. हांवें तुमकां सगळ्यांक ब्लॉक केलो म्हणजे तुमचे मॅसेज येवंक जायना. फकत हांव आनी कॉर्डिनेटींग कमिटी मॅसेज घालपाक जाता. समजे कितें इन्क्वायरी आसा फादर कॉर्डिनेटर असो की सांगले वॉलंटियर असो कितें सांगूंक सोदता पर्सनली यू कॅन मॅसेज मी पातिकार और सिल्वी और रॉय कोणाक मॅसेज घालपाक जाता, पयलीं फोन करपाक जाता. अशें पूण त्या ग्रुपाक तुमकां मॅसेज घालूंक मेळचें ना, कित्याक हांवें तुमकां सगळ्यांक थंयसर ब्लॉक केलो आहा. कित्याक हांवें पळयलें ग्रूप केल्या उपरांत बट तें गरज ना. इट इज जस्ट अ ग्रूप फॉर इंस्ट्रक्शन. टेक इंस्ट्रक्शन. इफ यू वॉन्ट टू आस्क समथींग यू कॅन कॉल और मॅसेज पर्सनली or call anybody, no problem. You can come to the church, no problem. पूण थिंगा मागीर खोपसां जाता, कित्याक चड जाणवय मागीर ग्रुपाचेर आयकपाचें पडटा थोड्यांचें, तें आनी नाका. समजलें रागान हांवें कांय कोणा. ओके, आतां कोमन्याय भाशेन जातलो, हांव थिंगा उबो रावतलो. एक ग्रूप सांगला ते भाशेन ग्रुपाचो वचपाचें. एनीथींग यू वॉन्ट टू आस्क नाव आग्वेर काड. कितें आहा फाल्यांच्यान आमचें विसांव सुरू जाता. देवाचो आदार मागुया, देवाचे बेसांव मागुया. आमकां तुमकां सांबाळ आनी ह्या वरवीं ही भावार्थाची यात्रा आमी कमेस केल्या, हें आपोवणी आमी घेतलां, हे मिसाव आमी करता. जायतो फळ आमकां मेळूं देवा लागीं आमी मागत रावया. घरा कडेन तीस करता आसतना मागणे करता आसतना ह्या इतिहासा खातीर मागा आनी सुमानभर आमच्या ह्या लिका खातीर देव आपोवणी जायती उत्पन्न जावन तुमच्या भुरग्यां खातीर मागत राव. भायल्यान 2 कलेक्शन बॉक्सां दवरलेलीं आसात. एक हांगासर आसा भायर सोदतना आनी एक मदें दवरपाचें. थिंगा लूट जाता, एकले भितर राव, एकले भायर वच. हात सॅनिटायज कर आनी घरा वचपाचें. फाल्यांच्यान जे कोण आसा वॉलंटियर्स वेळार येवचे, वेळ सांबाळचो. देव बरें करूं. पिरावया. सुर्विसपूर तुमची सोबे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून या. दिल्लें आपोवणें विस्वासपणी जिवूंक तुमकां धाडटा. मातशें मान बागावया आनी हो किरीत आशिर्वाद घेवया. भोवसोडीच्या बाबा, ह्या आमच्या वॉलंटियर्सांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजो वावर करून ती फुडें सोडल्या. व्हडली जबाबदारी ती आपल्या खांदाचेर घेतात. ही जबाबदारी बरे भाशेन पूर्णपणी ताणें सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपा तांकां दी. तांकां बरी भलायकी दी, तांकां बरी जाणवाय सांबाळ आनी हो तुजो वावर ह्या तुज्या दिसा व्हरून तूंच तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. तुजो जियेत आनी राजवट चलयता रे सासणाच्या सासणान. बसूया.